वादळ आयला ताची धास्ती आज गोंयांत आशिल्ल्या प्रत्येक पक्षान घेतल्या. भाजप आसूं, सरकार आसूं की काँग्रेस पक्ष आसूं, ज्या ज्या वेळार केजरीवालजी गोंयांत आयल्या त्या वेळार तेजो सरकार आयलो आम आदमी पार्टीचो जाल्यार ती तयारी करतली म्हूण सांगला. ताची गोश्टी आमी करतली म्हूण सांगला. जे विशय गोंयकारांच्या काळजाचे आसा, जे विशय गोंयकारांचे आसा, ते सगळे विशय ज्या तरेन आम आदमी पक्षान घेतल्या ताची धास्ती आज सरकारान घेतल्या आनी काँग्रेस पार्टीनूय घेतल्या. फाटल्या 2 दिसांचे जर तुमी ट्वीट पळयत, सरकाराच्या वतीन आयिल्ले ट्वीट पळयत, भाजपाच्या वाटेन आयिल्ले ट्वीट पळयत, काँग्रेस पक्षाच्या वाटेन आयिल्ले ट्वीट पळयत जाल्यार आनी बाकीचे राजकीय पक्षा वटेनल्यान आयिल्ले ट्वीट पळयत किंवा सोशल मिडिया पळयत तांचो, जाल्यार तुका एक गोश्ट दिसून आसा की ज्यो गोष्टीचे आश्वासन आम आदमी पार्टीन दिला, जे विशय आम आदमी पार्टीन घेतल्या, त्या प्रत्येक गोष्टीचेर टिका करपाचे सत्र ताणें हाडला. आपूण खंय खंय फेल जाला ते गोष्टीचो विचार न करता दिल्लीचे वेगवेगळे बेट्टे विशय हाडप कितें आनी लोकांक कन्फ्यूज करप, पण जे विशय सरकार आम आदमी पार्टीचे आयली जाल्यार घेतले त्या विशयाचेर भाश्य न करता फक्त टिकेची जोड वेगवेगळ्या तरेन करपाची जी जे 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 चालू जाला ताचो आमी निशेध करता. गोंय जशें आमकां जाय तें स्वप्न आमी जे पळयलां पळय ते गोंय घडोवपाची तयारी आम आदमी पक्षान केला आनी गोंयच्या प्रत्येक नागरिकाक जो विशय सामको काळजाक लागीं आसा, जशें बेसीक गरजो आसा ज्यो गोंयकारांक अजून पर्यंत मेळूंक ना, इतले ते दोनाय पार्टीचे सरकार आसल्या आसून सुद्दां त्यो गोश्टी जर आम आदमी पार्टीन घेतल्या बरोबर, समाजाक बरोबर घेवन वचपाच्यो गोश्टी जर आम आदमी पार्टीन घेतल्या जर ताचो भंय तांकां दिसूंकूच जाय आनी तो तांकां दिसूंक लागला. हे तांच्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मा वयल्यान दिसून येता, हे तांच्या ट्विटरा वयल्यान दिसून येता, हे तांच्या प्रेस कॉन्फरन्सींतल्यान दिसून येता. सरकारान घडयल्ल्यो प्रत्येक चुको आमी दाखयत रावतले. सरकाराचे जे सिस्टमॅटीक करप्शन चल्लां ते उघड करत रावतले. अश्यो वेगवेगळ्यो गोश्टी आसा, इन्क्लुडींग सी कॅटेगरी जे अपॉइंटमेंट्स आशिल्ले ते फाटीं घेवपाचो जो विशय आसा, हे सगळे आमी खंयच्या ना खंयच्या तरी कार्यातल्यान दामून धरिल्ले आनी आज दिसून आयले की हे जे सरकार करप्शन आपल्या तर्फे करप्शन चलयले सरकारान आनी बी टीम सरकाराची जी म्हणटा ती काँग्रेस पार्टी, म्हणजे खंयच्याय टिमीक खेळून फायनली जिखता भारतीय जनता पार्टी आनी सरकार तांचो घडटा. आज ते ओपन हे उलोवपाक लागल्या तेन्ना काँग्रेसीक वोट करात किंवा भारतीय जनता पार्टीक वोट करात, कोणी निवडून आयल्या उपरांत सरकार भारतीय जनता पार्टीचो जातलो अशें जे लोक म्हणपाक लागल्या ते आज खंय तरी सत्य दिसून येता. आनी ते गोश्टी जर तुमी सगळ्यो ज्यो आज ह्या फाटल्या 8-10 दिसांचो प्रोपोगंडा तुमी पळयत जाल्यार एवरी टायम अरविंद केजरीवाल बाब जेन्ना गोंयांत येता आनी जो वादळ ते हांगा करून वता त्या वादळान आज दोनूय पक्ष भितरले आनी म्हणून ही प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचो आज उद्देश की आज जे वेगवेगळे विशय इन्क्लुडींग टॅक्सीकार भावांचे जे विशय आमी मांडले काल, तांचे बरोबर जेन्ना बैठक जाली, तांच्या कुटुंबा बरोबर जेन्ना बैठक जाली, ते जेन्ना दिल्ली वचून तांणी वेगवेगळे पळयले थंय कशें आमी टॅक्सीचो विशय सुटावो केला, रिक्षाकारांचो विशय सुटावो केला, ते पळोवन जेन्ना तांकां दिसलें की आम आदमी पक्षाक आमी सपोर्ट दिवचो, तेन्ना तुमी कालच्यान जे चलना ते पळयत तर जाल्यार मनांतल्यान पार्टींचो ह्या तिरस्कार दिसता. सरकारान जो सिस्टमॅटीक प्रोपोगंडा चलयला की टॅक्सीवाले हे माफिया, जो हो शब्द वापरता टॅक्सी माफिया, सुरसुऱ्या दिसता म्हाका कळून की 8-10 दिसां पयलीं जेन्ना हांव ह्या लोकांक मेळून आशिल्लो प्रोबेबली हांवूय तशेंच चिंततालो. कारण सरकारान एक वेगळ्या तरेन हो विशय ठासून आमच्या तकलेन भरिल्लो की टॅक्सीवालो हो माफिया. आज जेव्हा 25,000 पेक्षा वयर ज्यो टॅक्सी गोंयांत आसा त्यो जर टॅक्सी तुमी पळयत 25,000 कुटुंबां आज त्या धंद्याचेर डिपेंड आसा. जे ट्युरिझम सेक्टर आसा तो ह्या तांच्या धंद्याचेर डिपेंडंट आसा. आज ते एक अविभाज्य घटक आसा ट्युरिझम सेक्टराचे, गोंयच्या इकॉनॉमीचे टॅक्स ते भरता. तर अशा वेळार तांकां एक माफिया हो दर्जो दिवप हाचो हांव निशेध करता. आनी निशेध करपाचें कारण म्हणल्यार आज आनी एक सिस्टमॅटीक प्रोपोगंडा तांणी चलयला की ज्या कोणी टॅक्सीक मिटर बसोना तांचे आमी परमीट रद्द करतले आनी ते करताय. आता एक गोष्ट लक्षात घ्या, सरकार 2 तरेच्या करप्शनान गुंतल्या, एक डायरेक्ट करप्शन, एक इनडायरेक्ट करप्शन. आता तुमकां ही गोष्ट खबर नासतली की प्रत्येक टॅक्सीकाराक कंपल्शन केला की 11,000चो मिटर एका पर्टिक्युलर कंपनी कडल्यान तो बसोवन घेवपाचो. ज्या टॅक्सीकारांनी एक वर्स धंदो नासतना आपले लायफ काडले
त्या टॅक्सीकारांक आज कंपल्शन केला. हाजे कारण कितें ते रिएम्बर्समेंट म्हणटा तो रिएम्बर्समेंट कोणाकूच मेळना आनी जांकां मेळा तोय टायम काडून मेळा. कित्याक एक पर्टिक्युलर वेंडर ऑर दोन पर्टिक्युलर वेंडर्सा कडल्यानूच हो घेवपाचो कंपल्शन केला हाजें उत्तर सरकारान दिवचें. जर सरकारान स्वताहून हे टॅक्सी मिटर घेतिल्ले एका कंपनी कडल्यान जाल्यार ते तशें शक्य नाशिल्लें. त्यामुळे इनडायरेक्ट करप्शन तांणी आज जी सुरवात केला पळय ताचोय हांव निशेध करता. आज जर ते फूल टॅक्सीचो कॉम्पोनंट मिटराचो कॉम्पोनंट पळयत जाल्यार 11,000 हो करप्ट भाव आसा. 4-5 हजारांत हे सगळे कॉम्पोनंट टॅक्सीवाले बसूंक शकतात जर ओपन मार्केटांतल्यान तांकां घेवपाची हे दिल्ली सूट दिल्ली तर. पण सरकार करप्शन करपाक इतले माजल्यात की कशाय तरेन पयशे कमवप आनी किकबॅक घेवप होच हो विशय. सरकार म्हणजे वेगवेगळे काडटा पॉलिसीज वेर दे कॅन फायंड अ वे अँड मिन्स टू गेट इन टू करप्शन, गेट इन्वॉल्व इन टू करप्शन. ह्या गोष्टीचो आमी निशेध करता. आमी जे केजरीवाल बाबान सांगले की आमी कॉर्पोरेशन करतले टॅक्सीवाल्यांक खातीर. आमी तांचे वेगवेगळे विशय घेतले इन्क्लुडींग फेअर. हे सगळे जर विशय तुम्ही पळयत जे 4 गॅरंटी तांणी दिल्ल्यो ते विशय पळयत जाल्यार अशें दिसूंक लागता की लोकांक टॅक्सीवाल्या अगेन्स्ट विरुद्ध करप आनी टॅक्सीवाल्यांनी दुश्मन म्हणून लोकांचे करप हे जो खेळ चलयला पळय तो बंद जावपाक जाय. आज आमी पळयलें की वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्मांचेर टॅक्सीवाले आपलो लढो झडटाले आनी त्या वेगवेगळ्या प्लॅटफॉर्मांक एकमेकां समोर करप, तांचे झगड्यो लावप आनी तांतल्यान आपलो फायदो करून घेवप आनी टॅक्सीवाल्यांक माफिया ठरवप हाचो राजकारणा खातीर उपयोग करून सरकारान घेतला. काँग्रेस पार्टीनी तो घेतला. एक राजकीय फुडारी आसा जो एक इलेक्शनां लागीं पावली की म्हणटा टॅक्सीवाले आपले भाव आनी अशा वेळार ऍप बेस्ड टॅक्सींक खंय तरी आडवप, ताजे व्हिडिओ करप आनी ताजे घालप आनी परत टॅक्सीकारांक लोकांचे दुश्मन म्हणून दाखोवप. हे जे चलताले हे नाटक आमकां आतां कळून आयला. काल आमी वेगवेगळ्या संघटनेक जे लोक टॅक्सीवाले जे वेगवेगळ्या संघटनेचे मेंबर्स आसा तांकां एकठांय आपयले, तांच्या फॅमिलीक आमी मेळ्ळे. केजरीवाल बाब तांकां मेळ्ळो, तांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो. आमी तांच्या घरांत गेले, आमी तांची घरां पयली, आमी तांच्या फॅमिलीक मेळ्ळे. तेन्ना आमकां दिसून आयलें की बाबा हे जे टॅक्सीवाले आसा पळय जांकां विलेन म्हणून आज सरकारान ठरयला ते खंय तरी चुकीचे आसा. हे बंद जावपाक जाय आनी प्रत्येक गोंयकाराक रायट आसा आपल्या तरेन धंदो करून एक टॅक्सी चलोवन जावं कसल्याय विशयान वेगवेगळ्या बिझनसांत सरून आपले पोट भरपाचो. तेन्ना तांकां प्रत्येक गोंयच्या घटकाक तुमी जर तातल्या एका घटकाक जर तुमी माफिया म्हणटा जाल्यार ते सामके चुकीचे आसा. हे राजकारण बंद करात आनी जर तुमचे कडेन जायना जाल्यार तुमकां दिसून येतलें की हे जे लोक आज एकठांय जावपाक लागल्या तांकां आपल्या रायट्सांची जाण येवपाक लागल्या. तांकां दिसूंक लागला की आमी खंय तरी लोकां कडेन कनेक्ट जावपाक जाय लोकां कडल्यान आनी आमी ते घडोवन हाडटले. आम आदमी पार्टीचे हांव आम आदमी पार्टी तर्फे आज एक वचन दिता आमच्या टॅक्सीकार भावांक आनी तांच्या फॅमिलीक की गोंयांत जो गैरसमज पसरयला तांच्या धंद्या बद्दल तांकां एक माफिया म्हणून जे तरेन प्रोमोट केल्ले आसा तो आमी तांचे वयलो डाग पुसून दिवपाक जाय आनी ताचे खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. एज फार एज हायकोर्टाचे डिसिजन आसा आज टीटीएजीनी तांचे विरुद्ध बंड उबारला. कारण प्रोबेबली खंय तरी टीटीएजीक दिसता आसत की जे टॅक्सीचो जो धंदे करपी आसा ते खंय तरी टुरिजमा अगेन्स्ट आसा. ना, प्रत्येक जाण एकमेकांचेर डिपेंड आसा. फक्त फरक इतलोच आसा की संवाद साधपाक कोणीच तांकां प्लॅटफॉर्म दिवना आनी तोच प्लॅटफॉर्म आमी तयार करपाची पूर्ण तयारी केल्या. टीटीएजीकय बरोबर घेवन जे टुरिझम सेक्टरान इन्वॉल्व आसा तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन टॅक्सीवाल्यांक बरोबर घेवन तांच्या फॅमिलींक बरोबर घेवन एक मदलो वाट काडून खंय तरी टॅक्सीवाल्यांचे बरें जावप, टुरिझम बरे तरेन जावप आनी लोकूय जे आज पब्लीक ट्रान्सपोर्टाचेर डिपेंड आसा म्हणून गाडयो घेता ते खंय तरी टॅक्सी आपल्या तरेन गोंयकाराक आपूण स्वताहून यूज करप हाजे वेगवेगळे विचार चलिल्ले आसा. आनी ते आमी एके तरेन पॉलिसी अशी तरेन बिल्ड करतली की जे टॅक्सीकार भाव आसा, जे गोंयकार भाव आसा, जे टुरिझम रिलेटेड बिझनस ओरिएंटेड जे लोक आसा ते सगळ्यांक एका प्लॅटफॉर्मार हाडून गोंयच्या उदरगती खातीर काम करपाची जी आमची तत्परता आमची आसाच, पण जे आमचो उद्देश आसा तो होच आसा. तेन्ना ही जो वेगवेगळ्या तरेन जे तुमी रॉंग न्यूज लोकां कडेन पावपाचो प्रयत्न चलयल्लो आसा, वेगवेगळे विशय घेवन प्रोग्रेसा बद्दल कोणूच विचार करना, प्रोग्रेसाचे कोणूच उलयना आनी हेच जर अशेंच चलत रावले जाल्यार ते गोंयच्या विकासा खातीर खंय तरी बादतले. हाजो विचार काँग्रेस पार्टीनय करपाक जाय, हाजो विचार सरकारानय करपाक जाय, भारतीय जनता पार्टीनय करपाक जाय. आनी वेळ आयला
की लोकांक हे समजुपाक जाय की जो धंदो करता, जो प्रामाणीकपणे धंदो करता तो माफिया न्ही. हेच आज म्हाका सांगपाचें आशिल्लें म्हणून आज हो प्रेस कॉन्फरन्स हांगा आसा. आम आदमी पार्टी बांदील आसा गोंयच्या उदरगती खातीर. आम आदमी पार्टी बांदील आसा प्रत्येक गोंयच्या मनशाक फुडें व्हरपा खातीर. आम आदमी पार्टी बांदील आसा तरणाट्यांक बरोबर बिझनेस ओरिएंटेड स्वयंपूर्ण गोवा खऱ्या रितीन जर कोण करूंक शकता तर फक्त आम आदमी पार्टी करूंक शकता. आनी आमी ते करतले. आमी एक नवें गोंय घडयतले आनी त्या गोंय घडयता आसतना समाजातल्या प्रत्येक घटकाक, जाका तुम्ही माफिया लेखला, जाका तुम्ही चोर म्हणला, जाका तुम्ही म्हटला की गोंय डिस्ट्रॉय करपाक चल्ला, त्या प्रत्येक वाल्याचो वाल्मिकी आमी करतले आणि गोंय फुडें सरतले. हे लक्षात घ्या. आणि इतले म्हणून हांव सांगता राजीव बाबा कडेन. आणि ही इज ऑल्सो रिलेटेड टू टुरिझम. ही इज फ्रॉम कलंगूट. ताणें पळयला लोक कशी आपली पोटाची खळगी भरता, तांच्यो स्ट्रगल्स. पूण कोणीच आज हो विचार मांडूंक ना. आता एक विषय आसा, एकूच गोष्ट सांगपाचें. सुप्रीम कोर्टान जेन्ना आमी म्हणलें की जो हायकोर्टाचो जजमेंट आसा तो सुप्रीम कोर्टान वी विल टेक इट. Probably we are studying the proposition file. आमच्याकडे आयिल्ली आसा आताच. सगळे वेगवेगळे जे ऑर्डर्स जाले हायकोर्टाचे आणि पयलींचे जे कायदे आसा ते आमी कोणीच तांकां रेप्रेझेंटेशन खंयच्याच तरेन प्रॉपर दिवनाशिल्ल्या कारणान जे कन्फ्युज्ड बिझनेस रिलेटेड आशिल्ले टॅक्सीवाले तांकां एक प्रॉपर दिशा दिवन लोकांकडे आमी वचप आणि लोकांचोय तांचे आज लोकांक प्रॉबेबली तांचे विशीं सहानुभूती ना, पण ती आमी जेन्ना लोकांकडे तांचो विचार मांडटले, तांचे विचार मांडटले, तांच्यो स्ट्रगल्स मांडटले, तेन्ना लोकांकूय दिसून येतले की जो टॅक्सीवालो जो आसा तांचे कितें प्रॉब्लेम्स आसा, तांचे कितें धंदे आसा, तांकां कुटुंब आसा, ते कुटुंबाचे कसले प्रॉब्लेम आसा. आणि ज्या तरेन हायकोर्टान ऑर्डर पास केल्या ती कशे काय विषय न दाखयल्ल्या कारणान पास केल्ली गेली आणि ती आमी सुप्रीम कोर्टाक जर दाखोवंक शकता किंवा हायकोर्टाक जर दाखोवंक शकता जाल्यार तो फुल सपोर्ट आमचो टॅक्सीवाल्या बरोबर आसतलो, तांच्या फॅमिली बरोबर आसतलो. आणि खंयच टुरिझम न डिस्ट्रॉय करता TTAG कडेन आमी संवाद साधतले आणि तांकां तांची बाजू समजून घेतले की तांकां कसले जे डाउट्स आसा ते क्लियर करून घेतले. आणि टुरिझम, since tourism is a backbone, all have to understand one fact very clearly, that all these organizations have to work together, and we will be that catalyst. We will bring in that chemistry between them of love, of business forward, of go ahead, and that's the promise that we are making. फाटली 20-25 वर्सां सत्ता कोण भोगता, आयदर BJP किंवा काँग्रेस. आज कितलेशेच धंदे जे आमच्या गोंयकारांचे आशिल्ले ते लोकांच्या हातीन गेले. कोणा खातीर? कोणाच्या पॉलिसी खातीर? ह्या लोकांच्या पॉलिसी खातीर. फक्त एकमेव धंदो आसा तो टॅक्सीवाल्यांचो, जो खरे गोंयकार आसा पळय ते करता. आणि तांकां तुम्ही माफिया म्हणटा, येदे व्हडले धाडस तुमकां. कोण ते? चोर, फटींग. कोणा कडेन फटींगपणां केले ती आणि तांकां तुम्ही माफिया म्हणटा. अरे तुमचे कडेन ह्या लोकांक जर सांबाळपाक जायना जाल्यार तुम्ही गोंयकार कशे सांबाळटले? माफिया तुम्ही, जे लोक फक्त 5 वर्सांनी करोडपती झाले. काल सगळ्या प्रेसांनी जाहीर केल्या की 5-5 वर्सांनी करोडपती झाले. तांच्याकडे जी इलेक्शनाक उबो रावपाची कापासत नाशिल्ली. ते माफिया टॅक्सीवाले भाव न्ही. ज्या लोकांनी आमचो फक्त एकमेव धंदो आसा तो टॅक्सीवाल्यांचो. हांव चड रिलेटेड ना, कारण हे जे भाव आसा आमी जेन्ना नाटकां किंवा वताले तेन्ना तेजे घरांनी वचून नासले पळयले जाल्यार अक्षरशः भांगरां कितें पॉलिसी आशिल्ली, LIC पॉलिसी आशिल्ल्यो घरांत दवरपाची परिस्थिती आयल्या. आनी ते आपल्या रायटा खातीर झगडटा जाल्यार तुमी नालायक तांकां माफिया म्हणटा. माफिया ते न्ही, माफिया तुम्ही. ज्या लोकांनी आमकां गोंयकारांक, प्रत्येक घटकाक भिकेक लायल्या पळय. इतली वर्सां तांणी सत्ता भोगल्या, तांणी गोंयकाराक भिकेक लायल्या आणि ते आतां जर आपल्या रायटा खातीर झगडटा आणि कोण तरी येवन तांच्यो डिफिकल्टी समजून घेवपाक वता जाल्यार मागीर ते माफिया. हांव एकूच सांगता, केजरीवाल बाब हांगा जेन्ना येता तेन्ना खुबश्यो गॅरंटीज दिता. आमी भितर सरपाचें कारण इतलेंच की ताचो जो मॉडेल आसा केजरीवाल बाबाचो दिल्लीचो, जावं शिक्षणाचो जावं हेल्थाचो, अशा पद्दतीचे मॉडेल जर दुसऱ्या राज्यांनी, फक्त हांव गोंयान म्हणना बाकीच्या राज्यांनी गेले न्ही जाल्यार आयज दिल्ली हे ह्या खंयच्या देश बरो चलता त्या हेतूर नंबर 1 आसा. मागीर ते जर हांगा हाडले, त्यो पॉलिसी जर हांगा हाडल्यो जाल्यार तुमकां कित्याक प्रॉब्लेम जाता? हांव टॅक्सीवाल्या बद्दल चड आनीक म्हायती दिना. आमचो सुरेश बाब तेजेर आनीक ताचे पयलीं एक गोश्ट सांगून दिसता म्हाका. 2021-22 इंडिया स्कूल रँकिंग जाल्या, तातूंत दिल्लीची 3 गव्हर्मेंट स्कूल्स इन टॉप 10 स्कूल्स आज डिक्लेअर जाल्या.
एक स्कूल दाखवचे गोंयचे सरकारी स्कूल जे खंय तरी 100 भितर आसतले. आमी गोंयच्या कानाक कोपऱ्यात ज्या भोवल्या सरकारी स्कुलान आमी एज अ पार्ट ऑफ रोटरी वी हॅव बीन वर्किंग अलॉंगसायड लॉट ऑफ स्कूल्स. तुम्ही परिस्थिती पळया, एक 4 गव्हर्नमेंट स्कुलां ती दाखयल्या व्हिडिओ करून, ताच्या भायर जी स्कुलां आसा पळय म्हजे बरोबर येयात, हांव तुमकां दाखयता. दौऱ्यार या आमी गोंयच्या खंयचे नळे आसा आनी खंयचे बेंचीस आसा आनी खंयचे बोर्ड आसा ते पळया. तुम्ही काणकोणा सारख्या गांवांत म्हज्या बरोबर या, बेंच ना बोर्ड ना कांयच ना, रेंव आसा भितर आनी भुरगे थंय आसता. आज जी परिस्थिती स्कुलांची गोंयची आसा पळय, खंयचोच आपलो पेरंट जाचे कडेन थोडेशे पयशे आसा तो म्हणूंक शकना की आपण आपल्या भुरग्याक सरकारी शाळेंत घालतलो. सरकारी प्राथमीक शाळेंत शिकिल्लो हो मनीस, ज्या वेळार सरकारी प्राथमीक शाळा म्हणजे टॉपमोस्ट आसताली, आज ताज्यो देशोधडीक लायला म्हणटा अधोगती जाल्या म्हणटा पळय सरकारी शाळांची, हे फक्त सरकाराचे फेलियर्स त्यामुळेच हे जाला. तेन्ना तुम्ही भोवकी लोकां मदीं गैरसमज पसरूं नाका कसल्याच गोष्टीचो की हे अशें जाला तशें जाला, दिल्लीच्या नेता हे करता आनी अनाउन्समेंट करता, ताची तुम्ही धास्ती घेतल्या. ही गोष्ट लक्षात घ्या. जेन्ना ट्युरिस्ट एअरपोर्टार देंवता तेन्ना टॅक्सीवालो हो पयलो मेळटा आनी टॅक्सीवालो इज अ ब्रँड एम्बेसेडर ऑफ ट्युरिझम. म्हाका दिसता खुबशीं वर्सां जालीं टॅक्सीकारांचो वापर केलो गेलो सरकारान, कित्याक तेंचे हिताचे कोणूच उलोवंक ना. येयल्ल्या इलेक्शनाक फक्त प्रॉमिसीस दिल्यो बाबा आमी तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करतले आफ्टर इलेक्शन. आतां जेन्ना ती काल घोशणा जाल्या पळय, आमचो बाब दिल्लीचो सीएम अरविंदजी केजरीवाल तेणी जी गॅरंटी दिल्या सगळ्या टॅक्सीवाल्यांक, एक कॉर्पोरेशन फॉर्म करप ही व्हडली गोष्ट. जेन्ना टॅक्सीवालो आपलो मुद्दो दवरतलो आनी तेन्ना सरकार आयकोन घेतलो तेन्ना खंय तरी तेंचो हीत जातलो. कित्याक इतली वर्सां तेंकां कोणी विचारूंकूच ना, हेंच्यांनी पॉलिसी फ्रेम केल्यो आनी तेंचेर थोपल्यो जावं लादल्यो आनी ते बाबडे ना इलाजाक करुया. खंयचो मंत्र्या कडेन वयता, खंयच्या एमएलए कडेन तो सांगता तेंकां ना आपूण करता. तशें ना, पॉलिसी फ्रेम करतलो टॅक्सीवालो हेज्या फुडें आनी जे कितें करूंक जाय जावं कसलेंय जावं तें, जावं तो एग्रिगेटर म्हणटा जावं आमचे मिटराचो इश्यू आहा तो टॅक्सीवाल्यांनी डिसायड करचो, तेंचे फुडें कशी वाटचाल करपाची पळय ती. चड उलयना, आमचे दोगूय मानेस उलयले ते वस्तूचेर. इतलेंच सांगूंक सोदता की आमचो टॅक्सीवालो जो आहा तो हँड टू माउथ, तेंचे कडेन व्हडलो एसेट केल्लो ना. एक टॅक्सी घेवन ती 2 भुरगीं पोसता, जर तर तेंच्या घरान आयज ते बाबडे एक भाडें लागना तेंकां जाल्यार तेच्या घरान पोटाक हो पीड पडटा पळय तो आमकां इतलो, आमी त्या लोकेल रावोन येयल्ले आहा. आमची स्वताची टॅक्सी आसा, आमी तोच धंदो करून येयल्ले आसा. म्हणून सांगता, जर तर पॉलिटिक्स करूंक जाय जाल्यार तुमी बाकीच्या पार्ट्यांनी करची. आम आदमी पार्टी रिअलिस्टीक उलयता, कॉमन मॅनाचो विशय घेवन फुडें वयता आनी टॅक्सीवाले भाव आमी ठामपणेन जेन्ना आमची सरकार जातली आमी ठामपणेन सांगूंक सोदता की बाबा हय आमी तेंचो लढो लडटले. देव बरें करूं. The major demand of the taxi guys was to scrap the Goa mines. So if tomorrow Aam Aadmi Party comes, are you people will scrap these Goa mines? So if you see the real fact behind it, that is the dispute is created by government itself. Did you take them into confidence when you started there, or how you are going to involve them in an app? Whether they are averse to such app. If you really ask this question to taxi owners, they are not absolutely against that. It is the model of business, how they are being pushed into or cornered in one particular side. That is the problem that they are facing. So right now, we are taking taking everyone into confidence. I don't foresee any problems in living a symbiotic relationship for everyone. If there is enough business for everyone, if there is enough protection of business of everyone, nobody should have any problems of what they have to do. If probably they one day will decide on having their own app, but that thought has never been put in anyone's mind. Nobody found a solution. Everybody thought they are a problem. They are not a problem. They have a problem. You need to find a solution to that problem, and that solution is very easy to be found. You just need to have a conversation, and that conversation is what is lacking. And the whole concept of the government, of the current government, the old government and the opposition parties has been divide and rule. That's the best way to rule anything. That is what we have seen in the history. If you see how Portuguese ruled Goa, how British ruled India, this is how they ruled. This is how government rules over the small business persons.
They are small part, they are part and they are components of our industry. They are an absolute integral part of tourism industry in Goa, but they have never been taken into confidence in any policy decisions. When it comes to tourism, when it comes to taxes, or when it comes to anything related to their progress, or how they are going to meet their expenses in case they meet with an accident, or if they are not able to perform. As he said, you see, if they have not been able to work for last 18 months because of lack of businesses, but they run their families. Anybody asked them their question? Did anybody question how they fed their children? How they met with the education expenses of their children, their health expenses? Lot of taxi fellows lost their life. I know two of the persons who I used to use often. They lost their life. He lost his wife. He lost his mother. Then he lost his life himself. What? Why? Because he was struggling at that point of time to make a living. So he stood ferry passengers who were having COVID. Nobody ever thought of this. हे चितले कोणी तो कोविडाक लागून मेलो कारण ताचे परिस्थिती नाशिल्ली भुरग्यांक जेवण दिवपाची, आपल्या आवयक जेवण दिवपाची, तिचे वखदांची करपाची. तेन्ना तो कोविडाक देश रात तो कोविड पेशंटांक घेवन भोंवतालो. तातल्यान ताका कोविड जालो. तातल्यान तो मेलो, ताची बायल मेली, ताची आवय मेली. कोण जबाबदार ह्या गोष्टीक? हे आन्सर मेळपाक जाय. एप इज अ सेकंडरी ऑप्शन फॉर देम. डे टू डे ब्रेड अर्निंग, देअर लिव्हिंग इज एन ऑप्शन. That's what they are concerned about. तांकां पडून गेले ना ऍप आसा ना त्या गोष्टीचे. म्हाका जर आज म्हणजे भाडे मेळना, जर 15 दीस हांव काम करना जाल्यार म्हज्या भुरग्याक हांव कितें जेवपाक घालतलो? आनी नुस्तें आमचे स्टेपल डायट पळयात तांची परिस्थिती. नुस्तें म्हणटा ते आमचे स्टेपल डायट, नुस्तें घेवपाची परिस्थिती ना तांची आज. त्या खातीर ती दाळ शीत जेवता. हे गोष्टी ह्यो गोष्टी when we are talking about their life or calling them mafia, go to their houses. Have you ever gone? No, come with me. I will take you. I will show you their living. I will show you their living standards. मागीर माफिया म्हणत तांकां. जाय तेन्ना सांग म्हाका, आमी बरोबर या. आणि विचारतो तो मीटर जे घालता पळय, मिटरा खातीर खुबसो इश्यू येवपाक लागला. तांकां बॅटरी डावन जाता म्हणटा ते टॅक्सीवाले. मागीर अशे खुबशे आमी कॉम्प्लिकेशन येवपाक सगळे लागले. विशय तांचे जाणून हे घेतले. फाल्यां एक स्कॅम जावचो ना म्हणजे. तुका एक सांगता हांव, प्रत्येक गव्हर्नमेंट पॉलिसी स्कॅम खातीरच करताय. आज कित्याक तांणी टेंडर फ्लोट करूं ना टॅक्सी खातीर? जर तो हे करपाक गव्हर्नमेंटाचे जर हे आशिल्ले इंटेंशन आशिल्ले की आमी सीएमान सांगले आमी टॅक्सी मिटर फ्री दितले, मागीर दुसरो मंत्री उठता आनी म्हणटा अशें आमी म्हणूंकच नाशिल्ले. हे खरंच आसा. रस्त्या वयल्या खड्ड्या भशेन 1 नोव्हेंबर पर्यंत रस्त्यार खड्डे उरचे ना म्हणिल्ले. पयर हांव आक्षीच्यान सकयल देंवन ते मदल्या रोडान ते फोंड्या वचपाक भायर सुद्दां रस्तोच ना. खड्डे खंयचे? खड्डे नाल्यार रस्तोच नाल्यार खड्डे खंयचे आसतले? जेन्ना बारीक बारीक जी प्रॉमिसीस तुमी लोकांक करता. ल्हानपणान आमकां जेन्ना बापूय सांगतालो न्ही की बाबू येता आसतना तुका हांव एक चॉकलेट घेवन येतलो म्हणून, तेन्ना ती तो 10 पयशाची हाडूं, 8 आण्याची हाडूं नाल्यार रुपयाची हाडूं, तो प्रॉमिस आपले दवरतालो. ते प्रॉमिस जेन्ना ज्या दिसा तो चॉकलेट घेवन येवचो ना न्ही, त्या दिसा तो म्हजे प्रॉमिस मोडटालो. आनी म्हाका त्या गोष्टीचेर विश्वास बसना मागीर की म्हजो बापूय म्हाका फटयता. आज परिस्थिती कशी जाला मरे, आमी सगळे भुरगे आनी आमकां सकाळी सीएम सांगता बाबू सांज पर्यंत तुका हांव चॉकलेट दितलो आं. तुजी ती चॉकलेट आमी पळोवना अजून. ती 10 पयशाची दिव आशिल्ली तुवें, पूण ती चॉकलेट तुवें दिवं जाय आशिल्ली. जर प्रॉमिस करता जाल्यार प्रॉमिस करपाक दिवपाक शीक, ते दवरपाक शीक, नाजाल्यार प्रॉमिस करूं नाका. तूं सांग आपल्या कडेन आपण जाता तितलें करतलो, नाजाल्यार आपल्या कडेन जावचें ना म्हणून. खड्डे खंय? ताज्या वाटेर खुद्द सांखळे देंवता आसतना पळय तूं, माशेलांतल्यान सकयल देंवता आसतना गाडयो पडटा भितर. काल थंय एकटो बाबडो भुरग्याक घेवन पडलो आमच्या समोर. स्कुलान ताका पावपाक वतालो. आतां परिस्थिती कितें? ही परिस्थिती गोंयची जाल्या. गोंय विकला, सरकारान गोंय विकला, गोंयकारांक विकला, गोंयकारपण विकला. टॅक्सीवाल्यांचो प्रॉब्लेम मिटरा अगेन्स्ट ना. काल आमी ते सगळे समजून घेतले. तांचो प्रॉब्लेम असो 11,000 खंयच्यान दितले, आनी तोय बी 11,000 कित्याक? 5,000 जर ते सगळे कॉम्पोनंट रेडी जाता जाल्यार ते 11,000 कित्याक आमकां दिवपाक फोर्स करता? रिएम्बर्समेंट तुमी केन्ना येतलो कोणाक खबर ना. 2 EMI भरपाक शकता त्या पयशान ते भरपाची परिस्थिती ना. पयलींच थोड्यांचे लोन एनपीए जाल्या, थोड्यांनी टॅक्सी विकल्यो, ते रस्त्यार बसून भाज्यो विकपाक लागल्या पोट भरपा खातीर आपल्या फॅमिलीचे. ते प्रॉब्लेम आमी तांचे जाणून घेतले. तेन्ना कळटा ते माफिया न्ही म्हणून, ताका माफिया म्हणून क्रिएट केल्या. तूं बिलीव खंयची स्टोरी करता? सरकार सांगता ती स्टोरी बिलीव करता बिकॉज यू थिंक सरकार इज क्रेडिबल म्हणून. तो क्रेडिबल सरकार, क्रेडिबिलिटी आपली वगडायल्या सरकारान. आज सरकार म्हणटा तांकां माफिया म्हणून, तांकां क्रिएट केला तांच्या अराउंड ते माफिया म्हणून. आनी प्रॉब्लेम टॅक्सीवाल्यांचो इतलो आशिल्लो, हो प्रॉब्लेम तांचो कोणूच समोर घेवन येवना केन्ना. तांचो लिडर म्हणून जो आशिल्लो, मासिसांचो लिडर म्हणून, तो फक्त तेच करप, एक दीस कोणाची गाडी हाडप आनी ते करता आसतना एक ताजो व्हिडिओ करप, तो व्हायरल जातालो. त्या व्हिडिओन दिसताले अरे टॅक्सीवाले मेळून दादा कितें करता.
कोणीच शिकोवप हे नाका आशिल्ल्यो गोष्टी करपाक त्या वेळार जर तांचे कडेन कम्युनिकेशन केल्ले जाल्यार आज टॅक्सीवाले ह्या पोझिशनार नसपाचे ज्या पोझिशनार ते आसा आणि तो कम्युनिकेशन आमी लोकांकडे व्हरतले तो कम्युनिकेशन घेवन आमी टीटीएचे कडेन वतले की कोणूच कोणाचे दुश्मन न्ही सगळ्यांची सिम्बायोटीक रिलेशनशीप करून हो फुडें सरतलो थँक्यू